Welcome to Guwahati 65 News Now. I'm Anjali and these are the headlines. Government revives digital taxi plan as Morven promises solution. Meters to go but protest and doubts remain. Monsoon remains steady across Goa. Yellow alert till July 12th. Highway warning in place. And now for the news in detail. The government is once again presenting a new solution wrapped in promises and conditions to convince Goa that the long-standing taxi issue has finally been resolved. Let's dive in to understand the full picture. The taxi problem has persisted for over 15 years. Discussions involving the Transport Department ministers and taxi owners have continued since the days of the late Manohar Parrikar. Despite many meetings, a lasting solution remains elusive. Now, yet another attempt is underway. Let's hear from the Transport Minister Marvin Goodino himself and the other key stakeholders. You will have to come on the app. Telling that there is no compromise. You have to come on a digital platform. App Sudhamuna. Okay. You have to come on a digital platform. No, we will design a digital platform. You don't want Ola over that also I am telling. We will consider that. But you have to be coming on a digital platform. I एक समजुनी त्यांका स्पष्टपणे दिला. आम्ही हिंगा कितें मुद्दम फोर्स करपाक आम्ही ना. त्यांका जाय तशेंच जातले पण तेका लागून उलवणी जावपाक जाय आणि जे फुडले टुरिझमाची संख्या टुरिस्ट येता ती संख्या आणि लोकल जे आमचे पॉप्युलेशन आसा लोकल जे आमचे लोक आसा कशे प्रवास इवन टॅक्सीनी करतले गांवांनी ट्रान्सपोर्ट अवेलेबल जावपाक जाय तेच भाशेन आणि लोकांक दिसपाक जाय ही आपली टॅक्सी अशें कितें तरी एक मार्ग काढून आम्ही फुडारा हे करपाक केला आणि तेनेय बीन मान्य केला की अशेंच आम्ही करपाक फुल सपोर्टा आसतले म्हणून. दुसरे त्यांचे म्हणणे आसले आता मीटर काय कोण यूज करना मीटर घालचे पडटा रिन्युअल करचे पडटा तांकां बेश्टे पयशे भरचे पडटा. आम्ही कोर्टा एकूच सांगपा हांव तरी एक निर्णय घेयला की आम्ही कोर्टा सांगपाक सोदता आता फुडारा आम्ही एक डिजिटल प्लॅटफॉर्म हाडून सगळे हाडटले आणि तेजेरूच ते भाडें नोटिफाय जातले एक रेट प्रमाणे आणि ते फोनार सुद्धा मेळटले. जेन्ना अशें ही व्यवस्था आमी फुडारा हाडपाक सोदता तांकां आतां फोर्स करपाचें न्हू मिटर बसोवपाक वा रिन्युअल करपाक कित्याक कोण ते यूजूय करना तो कितें फायदो बेश्टे तांकां कित्याक खर्च करपाचें. हे भाशेन तेंचे बाकीचे बारीक बारीक सजेशन येयला. आमी सदांच सरकार तांकां सपोर्ट करपा आसा आनी हांव समजता फुडारा आमी हे डिजिटल प्लॅटफॉर्म हाडूनच हो विशय आमी सोडयतले. फर्स्ट टाइम मेळ्ळे सराक आमी आनी सराक मेळोन आमकां एक बरें दिसलें की जे आमचे कितें प्रॉब्लम आसले आमी कितें डिफिकल्टीज कितें फेस करता आनी गायडलायन्सान कितें येयल्लें आहा पळय ते आमी सगळे सराक सांगलेलें आनी आमचो ड्राफ्टूय दिल्लो आहा सराक. सो सराची हांव रिक्वेस्ट करता कितें बरें तें कर आमच्या गोंयकारांक लागून कर आनी गोंयकाराच्या हातीन हो बिझनस एकूच उरलेलो आहा तो आमकां सांबाळपाक तूं आमकां तुजो साथ दी. Just a few weeks ago, after new guidelines were announced, taxi drivers staged a mass protest to voice their objections. Watch what unfolded. ही हुकुमशाही चल्ल्या आणि हुकुमशाही खंय तरी बंद जावंक जाय. जर दिसता आमी टुरिझम स्टेक होल्डर आमी टुरिझम हो गोंयान वाडयला. गोंयान जेन्ना पळय हिपी संस्कृती जो कल्चर पळय येयलो ट्रायब येयलो हिपी ट्रायब तेन्ना आमी हो टुरिझम वाडयला. खुबशे जाणांची तिसरी पिढी आसली ह्या धंद्यान आनी तुमी आयज सडनली काडटात आनी हो धंदो काडटा आनी कॉर्पोरेट लॉबीच्या हातीन दिता. म्हणजे तुम्ही ह्या धंद्याचं प्रायव्हेटायझेशन करूंक सोदता आनी तुमी अक्षरशः आमकां मारून उडोवंक सोदतात. रावपा जाल्यार कितू टायम रावपाचें नाजाल्यार आमी कितें कोतलाय तुमकां रिटर्न येवप आमकां कितें तरी सुविधा आसपा जाय न्हू. आतां सपोज म्हणटा हांव बेतालबातीचो कालंगूट गेलो थिंगाय कालंगूट जायती गाडी आहाय सो रिटर्न येता आसतना ते कोणाक चान्स दितले पयले थिंगा लोकांक दितले वो आमकां दितले हेच तेंको सोल्युशन ना. With ZP elections approaching and open disagreements among BJP MLAs on the issue, is this latest move just another attempt to manage the crisis? Hiru Mahale and Arun Naik for Guwahati 65. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. For years, hazardous industrial waste at the Kunkoli Industrial Estate has posed a serious environmental threat. Despite repeated complaints, no permanent solution has been implemented. Locals say that even after spending rupees 40 lakh to cover the waste with tarpaulin sheets, the surrounding area remains contaminated. There is growing concern over the impact of this chemical waste on public health. Here is Ramesh Naik Raut's report.
आज आमी आसात ते कुंकळे इंडस्ट्रियल स्टेट जी आसा ह्या स्टेटीन आसात आनी ह्या इंडस्ट्रियल स्टेटीक सनरायज झिंकाचो जो हॅजार्डस वेस्ट जो आसा हेचेर ह्या जाग्याचेर आसात आनी ह्या हॅजार्डस वेस्टाचेर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान एक म्हयने पयलीं ताडपत्री घातली तारबेलीन म्हणटा ताका जवळ जवळ 30 ते 40 लाखाचे खर्च येयल्लो आनी त्या टायमार आमी सांगलेलें की ही जी ताडपत्री घालतात ही 8 दीस उरतली काय म्हणून आनी तुमकां आमी दाखयतले म्हूण सांगले. आज तुमकां आमी दाखयतात ह्या 30 ते 40 लाखाच्या ताडपत्रीचें कितें जालें तें पळयात. ही सद्याक हो जो डंप आसा हो सद्याक भांगराचो डंप जाले कडेन आसा आनी ह्या डंपाचेर आतां कितली खर्च सरकार करता तो पळय. कोणा म्हश्यो आनी कोण काडटा उठा बशी म्हणटा त्यो हांगा इंडस्ट्रीवाले हांगा इंडस्ट्री घालतात आनी जे भाडें कितें आसा तें लोकांक खावयतात लोक हांगा बर्ना जातात आनीक सरकार हेचेर पयशे मोडटा आनी ते सुद्दां कोणाले लोकां पयशे ह्या इंडस्ट्रीवाल्यांक एक्चुली तेंचेर घालूं जाय आसता. हांगा बँकेन स्टेट बँकेन हांगा हो जागो विकून उडयलो दिलो आपल्या लोन आसा म्हणून पूण हो डंप हांगा दवरलो म्हणजे सरकारान खंय तरी जेन्ना लोनाचेर उरता तेन्ना जमीन विकतात तेन्ना खंय तरी हांगा स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा. आतां ह्यो ताडपत्री घातले सगळी गेली सगळे लिचर्ड आसा त्या व्हांवून सकयल गेले कडेन आसा आनी ते सगळे न्हंयक आनी बांयक गेले कडेन आसा. हांगा लोकांल्यो म्हश्यो जनावरां ही चरतात हेंकां हें जालां एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय जाले कडेन आसा. आतां हेचेर काय पळयनात. आमी लास्टान सांगलें की आमी तुमकां परते दाखयता म्हणून आनी खरेंच आज पळय हेची परिस्थिती पयशे कशी वेस्ट करता सरकार तो हेजे वयल्यान कळटा. एक आसपाक गजाली वेलकम टू हेरिटेज सायट ऑफ कोंकोलीम दॅट इज आवर सनरायझिंग डंप हॅजार्डियस वेस्ट. 2 महिने पयलीं हांगाच एवरी टायम प्रेस रिपोर्टर येता भावते आमचे गोंयाक लागून आनी कुंकळे लागून तांकां एक दुख्त आसतलें खंय तरीच हें कितें काय म्हण. आज आमी एक हेजिटेशन करून 2 महिने पयलीं प्रेस रिपोर्टरान ते हाडून लोकां मुखार सरकारा मुखार हाडून हो डंप कवर केल्लो. आतां इन लास्ट 8 डेज टायम ह्या डंपा वयली सगळी पोती सगळी उडोवन गेला. आतां तुमी वयर वचून पळयलां आसतलें दीस इज 30 to 40 meters हायट फाटल्यान सावन पयल्यार 45 meters जातली. फुल आस्ती उडोवन गेला आनी हेवी रेन्स पडला. हेवी रेन्स बिकॉज ऑफ दीस हे सगळी वो हजार्डियस वेस्ट आसा तेजे वयली सगळी हें उदक व्हांवोन सगळी वॉटर बॉडीजांक गेला. आतां प्रश्न असो आसा प्रश्न आमगेले रिप्रेझेंटेटिव्हाचेर आसा. डायरेक्टली आय टेल दॅट प्रश्न आमगेलो रिप्रेझेंटेटिव्हाचेर आसा. तुमी आयकोन कित्याक ओगी आसा. इन द लास्ट काउन्सिल मिटींग 1 महिनो जालो 1 महिनो वयर जालो द रेजोल्युशन वॉज पास्ड. इन्स्पेक्शन जातलें म्हण हिंगा उदक व्हांवोन खंय वता कितें कशें कवर अप केलां हेजें पूण नथींग हॅज बीन डन टील डेट. 2 काउन्सिलर उलयल्ले प्रेसाचेर वन इज मारियन सुवारी सादा वन इज विशाल देसाय आमगे भिशेचो की बाबा हिंगा येवन पळयतले चीफ ऑफिसर येवन पळयतलो म्युनिसिपालिटी येवन पळयतलो हे सगळ्यांक हो इश्यू सगळ्यांक खबर आसता. आतां म्हाका दिसता गव्हर्मेंट हेजेर कान बंद करून आसा आनी दोळे धापून आसा. ह्या एसेंब्लीक जी आतां नेक्स्ट मन्सून एसेंब्ली स्टार्ट जातली तेन्ना हांव मागता आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन आनी आमचो ऑनरेबल MLA आसतो तेणें हो इश्यू काडला आनी इवन ही हॅज रेज्ड आनी तेणी सँक्शनूय केल्लो एमावंट हो डंप व्हरपाक. बट वॉट इज द यूज. तरी ते सदां अशेंच चालू उरता जाल्यार आनी लोकांक हें सदांच पॉयजन खातले जाल्यार हांव मागता तेजे कडच्यान पांय पडून तेजे कडेन विनंती करता की हे जे कोण ऑफिसर्स जे हितून इनवॉल्व आसा इनवॉल्वमेंट जे हेजी दिना रिपोर्ट्स हे आतां 5 ते 6 दीस जाले हे अशेंच पडून आसा. हेजो रिपोर्ट पावपा जाय आशिल्लो MLA कडेन पावपा जाय आशिल्लो कन्सर्न MLA कडेन आनी LOP कडेन कित्याक ही कॉन्स्टिट्युएन्सी तेजी आनी थ्रू दीस पॉयजनस वॉटर लोकांक इट्स हार्मफूल टू हेल्थ ऑफ पीपल. हांव MLA कडेन मागता की हेंचेर तेणे मुखार येवन FIR लॉन्च करची म्हूण. आतां द कन्सर्न ऑफिसर्स कोण हांकां लागता तेंचेर FIR लॉन्च करची म्हूण. कित्याक एक कॉमन मॅन थंय गेलो म्हूण मुगे पुलीस आयकना. आतां हांव गेलो आनी तांकां सांगलें बाबा ही ताडपत्री देंवला हें उदक वयता जाल्यार तो मुगे FIR लॉन्च करून करपाक तयार ना बिकॉज ही डजंट केअर. तें तो सांगता तें पळोवपाक दुसरी ऑथॉरिटी आसा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान हें पळयलां काय हें IDC फिल्ड मॅनेजरान पळयलां तें तुमी ताका वचून विचारचें. आनीक जो आमचे कुंकळचे चेअरपर्सन जावं कोणा चीफ ऑफिसरा जावं हो प्रश्न विचारचो. कित्याक हिंगा आमी फाटल्यान विचार करपाना बाबा कोणाक वायट दिसता कोणाक बरें दिसता. हो इश्यू जावन आसा 17 इयर्सां इश्यू आनी कुंकळे म्युनिसिपालिटीन हिंगा येवन हांव आनेक पाटी मागता
कुंकळे म्युन्सिपाल्टीन येवन एक रिपोर्ट तयार करचो हें उदक खंयच्यान वयता आनी हेका तुमी कितें प्रोटेक्शन दितली ते वीक म्हणटाय तो आता तुम्ही चोवपाचे आमी आतां हिंगा रावते पण आमकां हो सगळो वीस आमकां खावपा पडटा वीक कोण खातलो इतल्या पाटी केले कोण एक्शन घेयना हिंगाचे तुम्ही चोवपा आता कोण आहाय तेमी आनी आमी हें कोत्ताय प्लास्टीकचें हें केसून जाला तें उबोंक गेलो सगळें ही वीक आतां सगळें व्हांवन वयता न्हंयेन आनी कॅनलां वयता सगळें नुस्तें वताय सगळें हें जाताय हें कोण चोवपाचें आतां मातशें चोय हेजेर नजर माराय आमी हिंगा रावता आमगे IDC हितून रावता हांव आनी तुमी चोवपा सर तुमकां कांय सांगना सर हांव चड सांगना मातशें येवन चोयाय आनी बेगीनच तें करून उडया तुमी आतां जाता इतलें इतलें सांगता देव बरें करूं तुमगे डिमांड कितें गोवोरमेंटान वेस्ट काडचो गोवोरमेंटाक डिमांड करपा डिमांड काडपा जाय वेस्ट हो हिंगाचो हिंगा वेस्ट नाका आमी हिंगा लोकांक रावताय तांकां सगळे त्रास पडटाय वीक खावपा पडटा आनी पोल्युशन जाता सगळें पोल्युशन कोण खातलो ते तुमी चोवपाचें आतां गोवोरमेंटान कितें करपा तें सरकारान बेगीच्या बेगीन व्हरचो म्हणून मागता सरकार हांव सांगता हांव बेगीनच्या बेगीन हो वीक काडपाचें हिंगा आमचो आमकां नाका हें आनी तुमी चोया सर कोराय सगळें बरे भशेन कोराय म्हणटा हांव सांगता Ramesh Naik Raut, Samrita Khangaonkar and Muzaf Sheikh for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Monsoon activity stayed normal across Goa through the weekend, and as we head into the second week of July, these conditions are expected to continue. The IMD has extended the yellow alert till the 12th, with isolated heavy showers likely during this period. On Monday, the IMD has forecast intermittent showers interspersed with long dry spells. Skies will stay mostly cloudy, though brief sunny breaks are expected in the afternoon. Temperatures are likely to hover around a maximum of 31 degrees Celsius and a minimum of 25 degrees Celsius. Out at sea, squally weather continues to prevail. Fishermen have been advised to avoid venturing into the sea until the 9th. A high wave warning is also in place for the Goa coast, and caution is advised during any marine operations or nearshore activities. Monsoon activity remained normal across Goa over the weekend. Similar weather expected to continue into second week of July. IMD extends yellow alert till the 12th of July for isolated heavy showers. Monday forecast, intermittent rain with long dry spells, mostly cloudy skies with brief sunny breaks in the afternoon. Temperatures forecast as 31 degrees Celsius maximum and 25 degrees Celsius minimum. Squally weather continues off Goa's coast. Fishermen advised to avoid venturing out to sea till the 9th of July. High wave warning issued for Goa coast by IMD. Caution advised during marine or nearshore activities. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.